देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्त सांगायच्या दिसा जेबेदेवाच्या पुताची आवय येवन जेजू क्रिस्त लागीं विचारता, म्हज्या पुताक एकल्याक उजव्याक एकल्याक दाव्याक तूं बसोवन तुजी रास पदवी येताना तूं अधिकार दिताय गी म्हण विचारत आसतना थंयसर जेजू म्हणटा, म्हजी काल्स तुमी पिवंक शकतात गी. तवळ ते म्हणटात, वय आमी काल्स पिवंक शकता मनशा सैमान ते थंयसर जाप दितात आनी थंयसर शिसी रागार पेटतात तांचे वयर. असलो एक मनोभाव तांचे थंय उपजता. कितलो क्रूर कितलो कठीण म्हळ्यार थंयसर मनशा सैमान ते सकड येता. पूण जेजू क्रिस्त म्हणटा, तुमी काल्स पियेतात तें खरें, पूण उजव्याक वा दाव्याक बसचें तें बापानच निर्धार करीचें म्हणून तांकां थंयसर सांगता. पूण तांकां तें कितेंच समजना. पूण जेजू म्हणटा, हांव आयला तुमची सेवा करूंक, बगर तुमचे तावन सेवा करूंक येवंक ना, बगर हांव सेवा करूंक आयला. म्हळ्यार जेजू म्हणटा, हांव एक राय जाल्यार हांव सेवा करूंक आयलां, हांव तगसूंक आयलां. ताचें खालतेपण जेजू क्रिस्त परत तांकां उगडापें करता आनी तो म्हणटा, खालतें जाया म्हणून. थंयसर सेवा करूंक तुमी आशे नाकात. ही म्हजी काल्स जावन आसा. ही म्हजी काल्स कितें, हांव क्रुसार मरण घेतां आनी पुनर्जिवन जाता. वय ही जावन आसा खरी काल्स. आनी ही काल्स तुमी घेजे म्हणून जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वांक आपोवणें दिता. आनी जेजू आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयल्यार थंयसर आमी मातयेचीं आयदनां, पूण देवाचें देणें वावोवचें तसलीं जावन आसा. देवाचें देणें कितें तें जावन आसा, पवित्रत्म. वय पवित्रत्म केदाळा थंयसर दंडुतां थंय आयलो गी. जेजू क्रिस्ताचें मरण आनी पुनर्जिवन पूण तांणी सत मानून थंयसर पवित्रत्म्या बरी ते जाले गी. तवळ तांकां ही काल्स कितें म्हणून समजलें. तवळ पर्यंत संवसाराक लबडून ते जियोवन आसले, पूण केदाळा ते थंयसर त्या वावाटतान ते घट जाले, थीर जाले, पवित्रत्म्या भरीत जाले. तवळ तांकां कळ्ळें, ह्या संवसारांत न्ही हें राज, बगर सर्गींचें राज. तो गूट तांकां समजलो. जेजू क्रिस्त म्हणलो तो गूट तांकां रुता जालो. मात्र न्ही त्या गुठान ते जियेले. खंयच्याय स्वार्थाक ते जियोंक नात, बगर ते मरूंक तयार जाले. मरूंक तयार जाले कित्याक म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताचो आत्मो ते घेवन आसले. जेजू क्रिस्ताची कृपा तांचे थंय दाराळ रितीन थंयसर वतुल्ली. वय आज आमकां हेंच आपोवणें दिता. आज जेजूक संवसारा कुशीक जियोंक, संवसारांत कितेंय जाय म्हणून न्ही आमकां उपयोग करूंक, बगर सर्गींचें सूख आमी भोगाचें, सर्गीचो संतोश आमी भोगाचें म्हणून जेजू क्रिस्ता लागीं आमी येचें. खंयचोय अधिकार मेळूंक न्ही, बगर सर्गीचे राजाक आमकां योग्य जावंक जेजू जाय. आज तर आमी जेजू बरी जायचे जाल्यार कितें जायचें, जेजू सेवा करूंक येवंक ना, बगर सेवा करूंक आयलो. वय करूं ना ताणें खंयची सेवा, बगर तोच एक सेवक जालो. तशेंच आमकांय जेजू क्रिस्त आपयता ताचे सेवक जावंक. वय हेरांक आमी साक्ष जायचे जाल्यार आमी तगसाचे, आमी खालती जायचे. मोरी माय बरी आनी जायते सांत भक्त जावंक पुरो हर एकल्यांनी खालतेपणाची जिणी जियोवन दाखयली. तशेंच आमी जियोवन दाखोवंक तो पवित्रत्म आमकां दिला. आमी मातयेक वेचीं 4 दिसांचो संवसार, पूण ह्या संवसारांत आमी पळयणारी जावन आसा, सर्गींचे पळयणारी. आनी सर्गी आमकां सूख आसा तें जेजू क्रिस्ता थावन मात्र. आमेन.